Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. रशियाचे स्पुतनिक व्ही कोविड वाशिनांक भारतांत इमर्जन्सी वापराक परवानगी मेळ्ळ्या. कोव्हॅक्सिन कोविशिल्डा उपरांत मान्यताय मेळिल्लें हें तिसरें वाशीन. कोविडाचे दुसरे ल्हार नेट धरता. वाशिनां उणी पडूंक जायना म्हूण आरोग्य मंत्रालयाचे यत्न. देशभर वाशिनां दिवपाच्या टिका उत्सवाक बरो प्रतिसाद मेळपाक लागला. गोंयांत 2 दिसांत 15,000 वयर. एकूण डोस 1.5 लाखांक तेंकत आयले. सोमारा गोंयांत 8,770 लोकांनी वाशिनां घेतली. देशभरांत 10.5 कोटी. उद्देश एकच आसा की गोवा कोवीड मुक्त जावपाक जाय. गोंयान भितर कोविडाचे जे हें आसात मृत्यू जातात ताचें प्रमाण कमी जावपाक जाय म्हणून हो एक सरकाराचो जो ड्रायव्ह आसा तो बरे तरेन सक्सेसफूल करपा खातीर आसा. पूर्ण आठवडभर हो ड्रायव्ह आसतलो. हे वॅक्सीन सगळे सेफ आसा, कॉम्प्लिकेशन कांय ना. आनी दुसरें म्हणल्यार हे वॅक्सीन घेतले म्हणून तुका कोवीड जावचें ना अशें ना, पूण जे कोवीड जाल्यारय बी ताजे सिम्पटम कमी आसतले. विदाउट फेल टू मेक गोवा कोवीड फ्री आमी हे वॅक्सीन घेवपा जाय आनी ताका लागून ही ड्रायव्ह गव्हर्मेंट ऑफ गोवान ऑर्गनायज केला आनी चिकालीम पंचायतींनी ऑर्गनायज केला. ताका लागून वॉर्ड वायज सगळे लोकांक आमी भायर काडटा. आमी उलयता तेजेर लोकांक विनंती करता सगळ्यांनी हे नासतना ही वॅक्सीन जेंची वय 45 वय जी आसा तेंच्यांनी वॅक्सीन घेवचें. काही लोकांक भिरांत दिसता की तांची AFI जातला. आतां पर्यंत आमी आमच्या ज्युरिडिक्शनान जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर करताली 2,500 वयर आमी वॅक्सीन केल्ली आसा. कुडचड्यार शेल्ड्या पेप्सी कंपनी मुखावेल्या लोकवस्तीक कंटेनमेंट झोन केला. थंय कोरोनाच्यो 40 केशी. सगळ्यांक आमी ते कंटेनमेंट झोनान व्हेले. तेंकां सेफली दवरले. थंय सफिशंट जागो आसा. तशेंच तेंकां आमी रेशन आनी ज्यो ज्यो गरजेच्यो वस्तू आसा ते पुरयतात थ्रू कॉन्ट्रॅक्टर. सॅनिटायज बी करता आनी ते पुलिसूय दवरल्या. तातूंत तेंकां कांय प्रॉब्लेम ना. कंटेनमेंट झोन केले ती ऑपोजीट टू पेप्सी कंपनी शेल्डेम हाऊस नंबर 109/9. तितून 10 रूम आसा ह्या हाऊस नंबराक आनी 10 रूमांक ते सफिशंट रूम आसले म्हणजे स्पेस वायज सफिशंट आसा फॉर 40 पीपल. आनी ते रुमान ते रावल्यात आनी तेंचे आजू बाजून पुलीस दवरल्या. व्हडली एरिया ना ती, चड एरिया कंटेनमेंट करपाक मेळना कित्याक ती सगळी कॅज्यू प्लांटेशन आनी तितून ओपन एक्सेस तो खंयच बाउंड्री ना, रोड ना, सो रावंड हें करपाक तांकां मेळना. सो बॅरिकेडीन काडून सफिशंट जितलें जाय तितलें केलां एक बिल्डिंगेक. केसी थंय टोटल आतां 40 आसा. कोरोनाच्यो वाडट्यो केशी पळोवन गोंय सरकारान श्यामाप्रसाद स्टेडियम कोविड केअर सेंटर म्हणून परत उक्तें केलां. इतले मजगतीं महाराष्ट्रान कोरोनाच्यो वाडट्यो केशी पळोवन परिस्थिती सामकीच हाताभायर वचूंक जायना म्हूण पावलां उखल्ल्यात. बोर्डाच्यो एग्जामी फुडें धुकल्ल्यात. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.